गोंय तशेंच हेर राज्यांत आयज लोकसभा वेंचणुकेचो म्हत्वाचो दीस। ह्या टप्प्यात गोंयचे 16 उमेदवार रिंगणांत आसा। सध्या दक्षिण गोंयांत 30% वयर मतदान जाला। दक्षिण गोंयांत काटेकीट टक्कर आसा अशें लोक सांगतात। पळयात दक्षिण गोंयचे मतदानाचे देखावे। देशाच्या सरकार घडोवपा खातीर मतदान आसा आनी म्हाका विश्वास आसा की ह्या मतदानांतल्यान निश्चितपणान जी लोकशाही आमची आसा ती लोकशाही राखून दवरपा खातीर आनी देशाक एक बरें नेतृत्व दिवपा खातीर नरेंद्र मोदीचें नेतृत्व आसा आमचे मोठ प्रमाणे लीड हाडपाक पळयतात आनी म्हाका खातीर आमकां लीड मेळटली कित्याक प्रत्येक आमचे जे हे आसा कार्यकर्ते आसात कावन्सिलर आसात सगळ्या तरेचे आमचे फोंडेचे ते सगळे वावरता मतदारसंघ आमचे फोंडे मतदारसंघाचे म्हणजे 11वे का 12वे इलेक्शन आणि त्यामुळे अनुभवानं हांव सांगू शकता की अंदूच्या पार्लमेंट इलेक्शनात आमच्या ह्या मतदारसंघाबरोबरच एकंदरीत सगळे दक्षिण गोंयांत खूप मोठो प्रतिसाद BJPक आसा। कामेदी भरपूर म्हाका सामको उत्साह दिसता आनी हांव सगळ्या गोंयकारांक हांव म्हणपाक सोदतां की तांणी इतलें म्हाका प्रतिसाद दिला, इतलें म्हाका प्रोत्साहन दिला की हांव सामको आभार आनी धन्यवाद मानतां। म्हज्या ह्या पळय मतदारसंघांतल्यान 73 to 75% वोटींग जावपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा। गोंयांत आज 2 जे मतदारसंघ आसात, साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा, हांचें मतदान आज सकाळी 7 चालू जालां आणि सांजे 6 पर्यंत हे मतदान सगळ्या दोन्ही नॉर्थ एंड साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टांत चालू जातलें। पूण एकदां नरेंद्र मोदीक प्रायम मिनिस्टर इंडियाचो प्रायम मिनिस्टर करपाक लागून आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते BJP फाटल्यान सतत काम करून आयज आमी वोटींग करपाक गेलेल्या। सो कितें सांगूं सोदता तुमी हेच्या इलेक्शनाक आनी कितें सांगतलो, जस्ट फॉर द इलेक्शन आमकां कितें पळय जाय की हें करपाक आमचो रायट हें करपाक आयले आमी। थँक्यू। हॅप्पी आसा म्हजो फर्स्ट वोट आनी लायक 3 वर्सां जालीं आमी पळयता मोदीजीचे डेव्हलपमेंट आनी म्हाका विकसीत भारत पळोवपाक जाय, सो हांवें म्हजो वोट। वोटिंग रायट म्हणजे आमच्या संविधानान एक आमकां हक दिला की जसो सरकार तुमकां जाय, जशे तुमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय ते तुमच्यान वायजली चिंतून आमकां कोण बरो रिप्रेझेंटेशन करतलो, आमचे जे इश्यूज आसा ते कोण व्हरतलो, कोण आवाज उखलतलो, हो एक चान्स आमच्या संविधानान आमकां दिला। दिस इज अ व्हेरी sacred duty of every Indian citizen. We are celebrating our democracy by voting, by choosing whom we think is the best person to govern our country. सगळ्यात पयलीं बरें दिसता वोटींग करून येतकच आपलो फंडामेंटल रायट जेन्ना तूं एक्सरसायज करता तेन्ना खूब बरें दिसता आनी हें इलेक्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा। म्हणजे आमचो देश फुडल्या 5 वर्सांनी खंय आसतलो ते डिसायड करपाचो हो दीस आसा। आतां तो पळय वोट करून भायर सरलेलो आसा आनी सकाळच्यान 6:30 जे आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुरगांवच्या जे हांवें सगळे कडेन वचून सगळ्यांची भेट घेतली, सगळ्यांक मेळों वचून सगळ्यां कडेन उलोवप केलें, जे आमचे बूथ आसा ते हिसपान पळयलें जाल्यार जो टर्नआउट जाला जो अजून पर्यंत असो जालो की आतां ऑलमोस्ट 10 जावपाक गेली, 10 पर्यंत म्हाका 9:30 पर्यंत ऑलमोस्ट टर्नआउट वॉज अराउंड 30% सुमार आमचो टर्नआउट जाल्लो आसा ऑलरेडी आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा 100% की टोटल वोटींग मुरगांव गोवान जी आसा वी वील ट्राय टू टच अप टू 80%। आणि मुरगांव वचून हांव पळयता सकाळच्यान हांव भोंवता, खूबच बरो प्रतिसाद मेळटा कित्याक एका बुथाचेर 250-300 ज्या बुथाचेर 750-800 वोटींग आसा थंय सुद्धा 300 वोटींग आतां पर्यंत जाल्लेलें आसा। वोटींग करून येयला आनी लोकांचे एक्सपेक्टेशन जे पळय लोकांचे तोंडार पळयत जाल्यार कळटा लोकांक चेंज जाय। चेंज म्हणल्यार कितें, सगळे न्यू म्हणटात, न्यू चेंज जाता ती जो पळय उदरगत करता तसले इश्यू मांडटले। म्हाका इल्लोय दुबाव ना की मडगांवां बरें पोलिंग जातलें। आमी म्हणलां की पार्लमेंटा कडेन असेंब्ली कडेन जाता तशेंच ट्राय करपाचो प्रयत्न 75% तरी करचें असो आमचो इरादो आसा। आज आमी डेमोक्रेसी राखपाक जाय, डेमोक्रेसी अंडर आमकां जो हक्क आहा तो आमी आमगेलें मत मारपाक गेले। म्हाका खात्री आहा ज्या पद्दतीन आज बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळिल्लो आसा की बोथ आर कॅन्डिडेट्स विल विन विथ अ स्टंपिंग मेजर, स्पेशली कुंकोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी वी विल डेफिनेटली गिव द काँग्रेस कॅन्डिडेट अ गुड लीड। सध्या तितलं नेट ना आणि चड करून 60 ते 65% जातले,
पूण ज्या लास्ट 20 वर्सां जी वोटिंगा ह्या वोटिंगाक तसो हरशी प्रचार बी तसो चड जाला कंपेर टू लास्ट 20 वर्सां इतलें जायनासलो ह्या इलेक्शनाक इतलें जायनासलो पूण प्रचार जाला पूण लोकांचो तितलो असो प्रतिसाद ना. सदां पयलीं वोटरांक हांव शुभेच्छा दिता समेज गोंयकारांक की आज गोंयकारपण हें सांबाळपाक म्हाका सुद्दां आज वोटर सगळे भायर सरले. आनीक पर्टिक्युलर इन माय बूथ म्हगेल्या फातोरबा बोमडा मळे बुधार म्हाका सुद्दां सकाळचो ऑलमोस्ट वी हॅव ऑलमोस्ट क्रॉस्ड 30% वोटिंग जालां आतां लोक हे पर्टिक्युलर दीस बूथ. गोवा 365 खातीर दक्षिण गोंयच्यान आमचे खबराकार.